आज सनबर्नाच्या केसीन हायकोर्टान आमी एक एक्शन प्लॅन सबमीट केला. त्या एक्शन प्लॅना प्रमाणे जेन्ना हें फंक्शन जातलें 28, 29, 30 तारखेक, त्या दिसा थंय आमची सरकारची कितें तयारी आसतली, कितले पुलीस पर्सनल आसतले, कितले गव्हर्मेंट ऑफिसर आसतले, कितले इंजिनियर आसतले, हें सगळो रिपोर्ट दिल्लो आसा. तर मेन हांगासर जे आसतले पळय एक सब कमिटी आसतली. त्या सब कमिटीन PSI आसतलो, सर्कल इन्स्पेक्टर आसतलो आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो एक ऑफिसर आसतलो. ताजे बरोबर एक सेंट्रल सावंड मॉनिटरींग कमिटी म्हणून आसतली. तातूंत मामलेदार आसतलो, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो इंजिनियर आसतलो आनी गव्हर्मेंटाचो एक ऑफिसर आसतलो. ताजे बरोबर आनी एक कमिटी आसतली, ताका आमी नॉयज पोल्युशन एनफोर्समेंट कमिटी म्हणून आसतली. दॅट वील बी हेडेड बाय द एडिशनल कलेक्टर. ती थंय तिनूय सगळे कमिटी थंय आसतल्यो सायटीचेर आनी कंटिन्युअस मॉनिटरींग करतले. आनी जर ते डेसिबल लेवल जर ब्रीच जालें समज जर जालें तें इमिजिएटली तांकां वॉर्निंग दितले. 10 मिनटाचो टायम दितले तांकां की ती लेवल कमी करपाक जाय म्हणून. जर 10 मिनटांनी तांणी लेवल ते कमी करूं ना जाल्यार इमिजिएटली तो इव्हेंट स्टॉप जावन तो इन्स्ट्रुमेंट स्टॉप जातलो आनी सीज जातलो. अशी सारकी तयारी सरकारान दवरिल्ली आसा. ताजे बरोबर एक म्हणजे मोठो विशय आशिल्लो की 10 उपरांत परमिशन दितले काय ना तें. तर हायकोर्टाक सरकारान आज सांगलां की 10 उपरांत हें परमिशन आसचें ना म्हणून 10 सारको हो प्रोग्राम बंद जातलो. तिनूय दिसा 10 बंद जातलो. दुसरो विशय आशिल्लो की 31 तारखेक परमिशन दितले काय ना तें. सरकारान क्लियरली हायकोर्टाक सांगलां की 31 तारखेक परमिशन हें ना. तिनूच दीस 28, 29 आनी 30 तारखेक. सो हे सगळे जे क्लॅरिफिकेशन आसा ती हायकोर्टाक आमी दिल्ली आसा आनी हायकोर्टान हें सगळें रेकॉर्ड करून हो जो आतां इव्हेंट आसा पळय तो स्मूथ जातलो अशे तरेची सरकाराची तयारी आमी आतां हायकोर्टाक दाखयल्ली आसा. आतां जें परमिशन आसा पळय न्ही, प्रोविजनल परमिशन जें आसा पळय तें ट्युरिजम डिपार्टमेंटान दिल्लें आसा. आतां हें परमिशन दितलें ती सावंड पोल्युशनाचे नॉयज पोल्युशन रुल्स आसा पळय ताज्या अंडर हें परमिशन दिवपाचें आसा. आनी तें परमिशन आसा पळय तें एक जी जॉयंट कमिटी केल्ली आसा ती जॉयंट कमिटी तें परमिशन दितलें. तातूंत जॉयंट कमिटीन जे मेंबर्स आसा ते तुमकां खबर आसा. कलेक्टर आसा, SDM आसा, मागीर पोल्युशन कंट्रोलचो मनीस आसा, प्लस एक SP आसा. सो ते सगळे कन्सिडर करून हें परमिशन अंडर द सावंड पोल्युशन जे लॉज आसा पळय न्ही म्हणजे नॉयज रुल्स आसा पळय ताजे अंडर हें परमिशन दिवपाचें आसा.